The issue of Bambulim Gadas has remained unsolved. The owners want their Gadas to be made ready before the code of conduct. Today they met and had a heated discussion with Santa Cruz MLA Tony Fernandez. Tony assured them that their work would be done as promised by the Chief Minister, and if they do not believe him, they were free to protest. Months have passed since the Gadas near GMC at Bambulim were demolished by the collector after a High Court order. The affected Gadekars had met local MLA Tony Fernandez and Francis Silvera, and then they later met the Chief Minister on the issue and were told that the PWD had drawn a proper plan for the Gadas. On 22nd October, they had again protested opposite the MLA's residence. Now, on Wednesday, they have threatened if they do not get work order for the Gadas, they will take a call on Monday. Watch the heated arguments between Tony and the Gadekars. అందు కాల 19 ఎగ్జాంపుల్ దగ్గర ఉన్న ఒకమంచి ఒప్పుకోండి బిఫోర్ కోడ్ అప్పండి మేము తెలిస్తే ఇంకా దిస్ ఇష్యూరెన్స్ ఈజ్ ఆల్రెడీ గివన్ బై ద అంతే జానే కామ్ కేలే దిస్ ఈజ్ ఆల్రెడీ డన్ జరీ తో సాంగ్ నాలే జాలే దూసరే బచి నాలే ఫైనాన్షియల్ ఏ సాంగ్ నాలే బీడ్ సాంగ్ నాలే కాయ నాలే ते खुशी नाले कितले प्रोजेक्ट येलेले आहा कितले फाउंडेशन स्टोन घालून बोन पडलेले आहा कितले आहा दाख सांगो तुमका काय वय आमचो हद जाऊन जाव काय आम्ही उगीच बसया फाउंडेशन राव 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 माका एक सांग आता टेंडर दिलो सगळे हेजे पहिले खूप टेंडर दिलेले प्रोजेक्टांक आणि टेंडर अजून कम्प्लीट जाऊंक ना फाल्यां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो जाल्यार आय वील नॉट एबल टू क्वेश्चन एनीथिंग टू MLA नॉट टू CM आणि ते बाबूस जे ऑफिसान बोलल्या ते म्हणटले आमकडे कांयच ना मागीर कोणाक धरपाचे एक पावटी बिफोर ऑफ कंडक्ट कामां कितें जालीं न्हू तेज्यान इलेक्शन आयसा देखून काम करपाक देर इज नो ते जावपाचेच ना आनी एक कडेन इन्शुरंस दिला ते तुमचे काम जातले म्हणल्यार जातले ते तूं कांय ते नकोले आतां आयकोन घे एक पावटी आसलें काम बिफोर कोड ऑफ कंडक्ट कितें काम एप्रूव जालें ऑन द इलेक्शन डे इटसेल्फ वी कॅन वर्क एंड गेट इट डन ओके आय वील नॉट सीट ऑन मंडे यू गिव मी द वर्क ऑर्डर विच इज डन फॉर दॅट वर्क इफ दॅट वर्क ऑर्डर इज देर आता तुम्ही जरी तर माझ्यावर विश्वास ना तुम्ही वचून बसून चला अरे हांव तुमकां डायरेक्ट सांगता लिसन टू तुमी जर विश्वास ना इतले वाटल्याक लागून मरून हांव सिल्वेरी बाराबर दोगूय वचून आमी हेजे कमिटीर बसून तेज्या फुड्यान बसून तेज्या फुड्यान म्हयनो काडलो आनी म्हयनो काडून निमाणे असेंब्लीन उतर घेतले असेंब्लीक उतर घेवन दुसरे दिसात CM आमकां आपोवन आयले सगल्यांक आपयले आनी थिंगाच फायनल केले काम कमेंट जायना जाल्यार आमी मंडे वी वील टेक अ कॉल सामकें कांय ना तो जरी तर आमकां गव्हर्मेंट सांगता वर्क ऑर्डर कित्याक दिना काम अरे आम्ही अफेक्टेड पर्सन तुमकां पयली फुटपाथ करूंक जाय आमचें पयलें काम स्टार्ट करा मरे आनी मागीर फुटपाथ दिकार घाला सो वाय दे आर नॉट डुईंग दॅट ना तुमी एग्जिक्युटीव इंजिनियराच्या फुड्यान वचून न्हिदारूंक जाय हांव एग्जिक्युटीव इंजिनियरच्या फुड्यान 1 तारीख गेलो हांव आनी प्रसाद गेलो प्रसाद सांगले आपूण तुमकां उतर दिता की म्हाज्या उतराचेर विश्वास दवरा 10 तारीख काम कमेंट ऑर्डर म्हणटा हय आतां काल हांव मेवलो एक वचून काम कमेंट जालें म्हणटा सेम ताणें म्हणलां तेच भाशेन ही दोगांय मेवल्या दिसता न्ही उलयलें एकामेक सेम म्हाका हीन सांगलां तें सांगलें काम कमेंट जालां आनी काम कमेंट जालें जाल्यार हांव आतां वयतां तेच्या फुड्यान आनी आमकां वर्क ऑर्डर जाय जाल्यार आमी मंडे बसना सिंपल एक्स फॅक्टो अप्रुवल तुमी दितले मागीर जाल्यार इट वोंट वर्क न्हू एक फावट कोड ऑफ कंडक्ट लागलो जाल्यार वी डोंट वॉन्ट टू मागीर कोणाच्या हाडल्यान धांव तुमीच सांगा म्हाका वर्क ऑर्डर मेवल्यार आमी मातशें शांत रावतले की बाबा हें काम जातलें ना मेळना जाल्यार मंडे बसतले विलियम रॉड्रिक्स फॉर गोवा 365 फ्रॉम पॅनजम